नमस्कार. गोवा टुनाइट स्मिता येळेकाराचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. रेवेचे अधिकृत व्यवसाय सुरू करपाविषयी मुख्यमंत्र्याची दिल्ली केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्याबरोबर बसका. अस्तंत घाट अधिसुचोवणी CZMP 2011 विषयी चर्चा. ST आरक्षणाविषयी चर्चा झाली. केंद्रीय रानवटी जीव बोर्डान कळसा भंडुरा प्रकल्पान राना क्लिअरन्स फुडे धुकल्ले. क्लिअरन्स गृहीत धरून आमची निविदा प्रक्रिया सुरू. कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री सांगता. दोन 2022 ते 24 वर्षात कला संस्कृती खात्याचे 902 संस्थांक खासा स्ट्रीमीवरवी अनुदान. सगळ्यात चढ पिरोळा, सगळ्यात कमी दाबोळे बाणावले मतदारसंघांनी. जमीन बळकावपाच्या प्रकरणातले मुखेल सूत्रधार विक्रम शेट्टी आणि राजकुमार मैतीक 4 दिसांची कस्टडी. स्पेशल कोर्टान मनी लॉन्ड्रिंग प्रतिबंधक कायद्या सकयल दिली ईडीक कस्टडी. अल्पवयीन चलयेचे अपहरण करून बलात्कार केलो म्हणून मोपा पोलिसांनी SAGचो स्टाफ कल्पेश महालेक धरलो. गाडी जप्त. शाळेत ट्रेनर आशिल्ल्या कडेन इश्टागत. लोक मागता ॲक्शन. कोकण रेल्वे पोलिसांनी जप्त केली देवमाशाची ओकारी. 5 किल 694 ग्राम वेल. वॉमिटाचे मोल 5 कोटी 60 लाख रुपया. केरळाच्या दोगांक अटक. रॅकेटाची चौकशी सुरू. आणि मुरगांव PDAची फायनल झोनांतल्यान 11 घरांचेर उंचायेच्या निर्बंधाक लागून डिमोलिशन कारवाय. हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाण ॲक्शन. लोकांची सरकाराच्या नावान शबय. खबरो विस्तारान. गोंयांत रेंव काडपाची प्रक्रिया सुरू करपाविशीं मुख्यमंत्र्याची दिल्ली केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र यादवा कडेन बसका जाली. बसकेक मंत्री आलेस सिकेर, गोंयचे अधिकारी आनी केंद्रीय राना पर्यावरण खात्याचे अधिकारी आशिल्ले. अस्तंत घाटाच्या पर्यावरण संवेदनशील वाठार अधिसुचोवणी आनी CZMP 2011 विशीं चर्चा जाली. ST आरक्षणाविशीं चर्चा जाली. अयोध्येत रामलल्लाच्या दर्शना उपरांत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत दिल्ली पावलो. आयज केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र यादवा कडेन म्हत्वाची बसका जाली. बसकेंत रेंव काडपाचो विशय चर्चेत. अस्तंत घाटाच्या पर्यावरण संवेदनशील वाठारा विशीं खंय चर्चा जाली. मजगती CZMP 2011च्या सुदारणा करपा संबंधीत उलवप जालें म्हूण मुख्यमंत्र्यान ट्वीट करून म्हायती दिल्या. गोंयचो पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरूय बसकेंत वांटेकार. मजगती ST रिझर्वेशनाच्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, केंद्रीय ट्रायबल अफेअर्स मंत्री अर्जुन मुंडाक मेळ्ळो. गोंय विधानसभेत राजकीय आरक्षण दिवपा विशीं खंय चर्चा म्हूण मुख्यमंत्र्यान ट्वीट करून म्हायती दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. केंद्रीय रानवटी जीव मंडळान कळसा भंडुरा प्रकल्पाक फॉरेस्ट क्लिअरन्स दिवंक ना. मात क्लिअरन्स गृहीत धरून आमी निविदा प्रक्रिया सुरू केल्या. कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री अर्थसंकल्पी अधिवेशनात उलयला. सिद्धरामय्यान कर्नाटकाचो अर्थसंकल्प सादर केलो. 3.37 लाख कोटीचो अर्थसंकल्प. शिंपणावळ प्रकल्पांक 19,000 कोटींची तरतूद. 2022 ते 2024 ह्या 2 वर्षात कला संस्कृती खात्यान गोंयच्या 902 संस्थांक खासा अनुदान येवजणे वरवीं निधी दिला. सरकारी आंकडे सांगतात सगळ्यांत चड पिरोळ मतदारसंघात. 141 संस्थांक ग्रांट्स. कमी दाबोळे आनी बाणावले फक्त 3 संस्थांक. 2022-23 आनी 23-24 ह्या स्किमीक 8 कोटींची अर्थसंकल्पी तरतूद केल्ली. खासा रिपोर्ट. पिरोळ मतदारसंघात सगळ्यांत चड 141 संस्थेक निधी मेळ्ळा. मडकय मतदारसंघातले सुमार 49 संस्थेक निधी फावो जाला. फोंड्या 41 जाल्यार पेडणे 37 संस्थेक निधी मेळ्ळो. कुंभारजुवा 34 संस्थेक, काणकोणच्या वट्ट 27 संस्थेक निधी मेळ्ळो. मांद्रे मतदारसंघातले 34, पणजे 38 संस्थेक निधी मेळ्ळा. सांताक्रूज मतदारसंघात 30 जाल्यार शिरोडा मतदारसंघात 26 संस्थेक निधी. शिवोली 29, सांतांद्रे 39 जाल्यार ताळगांव 18 संस्थेक निधी मेळ्ळा. म्हापशे 13 जाल्यार मडगांव
24 संस्थेक निधी मेळ्ळा. मये मतदारसंघात 16, मुरगांव 5, थिवे 15, वाळपय 20 संस्थेक निधी मेळ्ळा. दिवचले 26, साळगांव 12, सांगे 28 जाल्यार साकळे 16 संस्थेक निधी मेळ्ळा. केपें 13, फातोड्ड्या 10 संस्थेक निधी मेळ्ळा. पर्वरे मतदारसंघात 13, कुट्टाळेच्या 12 संस्थेक निधी मेळ्ळो. नुवें 8 संस्थेक जाल्यार पर्ये मतदारसंघात 11 संस्थेक निधी. धारबांदोड्याच्या 8 संस्थेक, बाणावले 3, कळंगूटच्या 5 संस्थेक निधी मेळ्ळो. हळदोणा 4 संस्थेक निधी मेळ्ळो जाल्यार दाबोळे फक्त 3 संस्थेक निधी मेळ्ळो. कुंकळे फक्त 5 संस्थेक निधी. कुडचड्या वेल्या 6 संस्थेक निधी फावो जालो. नावेली मतदारसंघात 7 संस्थेक निधी, वेळी 5 संस्थेक निधी मेळ्ळो. वास्को मतदारसंघात फाटल्या 1 वर्सात 2 संस्थेक निधी मेळ्ळो. मजगती 22-23 आणि 23-24 वट्ट 8 कोटीची आर्थिक तरतूद केली आणि 8 कोटी मोडले. फाटल्या 5 वर्सात स्पेशल ग्रांट स्किमीक पैसे मोडले ते असे: 2019-20 3 कोटी 50 लाख, 2020-21 3 कोटी 50 लाख, 2021-22 5 कोटी, 2022-23 4 कोटी, 2023-24 4 कोटी. प्रोडंटा खातीर साहिल नारुलकार. जमीन बळकावपाच्या प्रकरणातले मुखेल सूत्रधार विक्रम शेट्टी आणि राजकुमार मैतीक 4 दिसांची कस्टडी. म्हापशां स्पेशल कोर्टान मनी लॉन्ड्रिंग प्रतिबंधक कायद्या सकयल ईडीक दोगांची कस्टडी दिली. दोगांकूय बिरेस्तारा अटक जाल्ली. बनावट डॉक्युमेंट करून दोगूय आरोपी मनी लॉन्ड्रिंगात घुसपल्ल्याची ईडीची केस म्हणून सुत्रां सांगतात. अल्पवयीन चलयेचें अपहरण करून बलात्कार केल्ल्याच्या आरोपाचेर मोपा पुलिसांनी कल्पेश महालेक अटक केल्या. दुबावीत एसएजीचो स्टाफ म्हणून कळटा. बिरेस्तारा कागाळ नोंद जायत सावन पुलीस ताका सोदताले. ताची गाडी जप्त केल्ली. शाळेंत ट्रेनर आशिल्ल्या कडेन चलये कडेन इश्टागत. दुबावितांचेर खर एक्शन घेवची म्हणून थळावे पुलिशेंत पावले. किडनॅप करून तिचेर रेप केला. जी चली आसा मायनर आसा. सो हो जो एक्यूज आसा तो साग एम्प्लॉय आसा. कालच्यान तो बेपत्ता आशिल्लो आणि त्याच्या घरा कडेन मोपा पुलिसान स्टाफ दवरिल्ले. आयज सकाळी तो घरा आयलो तेन्ना ताका अरेस्ट केला. मजगती दुबाविताचेर खर कारवाय जावची म्हूण थळावे पुलिशेंत पावले. पियान काय सांगला, अश्युरन्स दिला तुमकां? दिला. पियान सांगला आमी तेचेर एक्शन घेता म्हणून. राजकीय हे आसा सपोर्ट. आतां आमी हांगा येयली तेन्ना आमकां कळ्ळें की ताका अटक केल्ली आसा आनी अशे भुरग्याचेर हे परिणाम अशे जावचे न्हू अशें आमकां दिसता. ज्यो गजाली घडटा ताका आमी जबाबदार आसा. म्हणजे पालक, शिक्षक हेंच्यांनी सारकें लक्ष दिवन भुरगीं स्कूल बंद जाल्या उपरांत भुरगीं खंय वयता, कितें वयता ते पालकांनी लक्ष दिवपाचें, टिचराची लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमकां ह्या 2 दिसांतच घडलो न्हू तो इन्सिडंट जालो आणि त्या पद्दतीन पोलिसांनी कारवाई करून त्याचे मेडिकल केला आणि आज आरोपीकय अटक केला तेंच्यांनी. त्यामुळे हांव आतां पुलिसांनी आमकां योग्य पळय आमकां हे केले की आमी ताका कायद्यान कडक शासन करतले. आमी कोणाच्या दबावाक बळी पडचे ना. जे कितें घडलेलें आहा त्याच्यार योग्य कारवाई करपाक हो PI तशेंच आमचे सगळे समर्थ आहा. आणि हेच्यार आमच्या सरपंचान सांगलें आणि सगळ्यांनी आमच्या ZPन सांगलें आमी सगळे जाण जर समाज कोणाचो दबाव जरी समाज आसलो जरी सुद्दां आमकां तर दिसता जे पद्दतीन ताबडतोब अशी कारवाई जाली त्याच्यात दबाव ना. मजगती आमदार प्रवीण आर्लेकर म्हणटा असले प्रकार खपोवन घेवचे नात. ह्यान फुडें असले प्रकार घडचे न्ही म्हूण खर कारवाय करची म्हूण पुलिसांक सांगला अशें प्रवीण सांगता. ऑलरेडी PIक बी सांगलेले आसा कितें जाता तितली जी आमची सजा आहा पळय ती ताका मेळोंक जाय. जे आयज आहले हांकां इजी सोडीत जाल्यार हे फुडें आनीक घडटले. ताका लागून आहले हाका हांव केन्नाच साथ दिवचो ना. जाता तितले हांव म्हाजे स्ट्रिक्टनेस दवरून आहले हाका सजा दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. जे पळय आयज खूब वायट दिसता जे चेडवाक जे तेजे फॅमिलीक जे आयज हे करचे पडटा तांकां न्याय मेळोंक दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगिरी. एम्बरग्रीस म्हणल्यार देवमाशाचे ओकारीचे तस्करी प्रकरणात दोगांक अटक केल्या. 5 कोटी 60 लाख 94,000 मोलाची सुमार 5 किल 694 ग्रॅम एम्बरग्रीस हे कारवायेत जप्त. धरल्यात ते अरुण राजन आनी निधी वर्गीस दोगूय केरळाचे.
तस्करीचे रॅकेट उस्तप चल्लां. देवमासो हो संरक्षीत प्रजाती, ताचो वा अवयवांचो वेव्हार करूंक मेळना. Yesterday, PIA Konkan Railway had received information from PIA RPF Margam, informing that 2 male persons would be, description was given, and the information was that both these persons would be visiting Margam railway station, and they would be carrying consignment of whale vomit, ambergris. The timing was mentioned as per the information, and PI Konkan Railway, along with the RPF staff, with the assistance of forest official, a raid was conducted, and both the persons, as per the descriptions, were traced, and they were located, and a raid was conducted, and from their possession, whale vomit, which is an illegal substance, was seized from their possession. Its weight is 5 kg 694 grams, and 1 kg of whale vomit costs around more than a crore. So the cost of the seized article is 5 crore 60 lakhs 94,000 rupees. 5 crore 60 lakhs 94,000. So this suspected ambergris would be now sent for analysis during the course of investigation. The accused are Arun Rajan, aged 30 years, and Nibin Varghese, aged 29 years, from both a native of Kerala. Basically, this ambergris is a sticky, waxy substance which is produced in the digestive tract of the whale. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळत रावात प्रुडंट. मम्मी कितें करता गे? काय ना रे, कितें करतले? वाज येता म्हणून टीव्ही पळयताले. आगे ती टीव्ही बी सोड, तुका आनी सरप्रायज आसा. तुका आनी डॅडीक मगे दुबय ग्रुप टूर बूक केला. कितें सांगता? दुबय टूर म्हारग आसतलो रे. आगे म्हारग ना, हे पळय, माय ट्रॅव्हल्स नावाची मगे इंस्टाग्रामार एक पेज आसा. तेंचो मगे गोवा टू दुबय ग्रुप टूर वयता, एंड जस्ट 90K फॉर 5 nights and 6 days. तुजी फ्लायट तिकेट्स, 4-star हॉटेल अकोमोडेशन, ऑल डेज फूड अँड साईट सीइंग सुद्धा इन्क्लूड आसा. इतलेच सगळे आणि इतलेच पैसे, 5 nights and 6 days. बरें सांग रे तर. आगे हय गे. अरे आमी इतले पयस केन्ना वचूना न्हू रे. आमकां कळटलें मरे कितें करप तें. आगे तू काय टेन्शन घेवं नाका. तुमच्या वांगडा डेडिकेटेड एक टूर मॅनेजर आसतलो, तो सगळें सांबाळटलो. ती फक्त तो एन्जॉय करपाचें. अरे राव, म्हाका सांग तरी कितें कितें आसतलें तें. आगे पळय दाखयता. मिरिकल गार्डन, ग्लोबल विलेज, फूल दुबय सिटी पळोवपाक मेळटली. मागीर डेजर्ट सफारी विथ बार्बिक्यू डिनर, क्रुझिंग ऑन मरिना, अशें बरें बरें आसा थंय. चलया आमी. आगे खंय गेली गे तूं? अरे हांव रेडी. चल आतांच या आमी. आवय हिरोईन मगे. हय चलया आमी. जमीन रुपांतर आनी बेकायदेशीर दोंगर कापणी विशीं म्हायती दिवपी कागदपत्रां टीसीपी खातें दिना. आरजी आमदार विरेश बोरकाराचो आरोप. आमदार विरेश आनी बाकीच्या फुडाऱ्यांचो टीसीपी खात्याचेर मोर्चा. कागदपत्रां दी मेरेन टीसीपी कचेरीतूच बसतले म्हणून विरेश उलयलो. दिसभर विरेश आनी बाकीचे फुडारी कचेरेंत बसून रावले. मीटिंग जाता, दोंगर कातरिता, नो डेव्हलपमेंट स्लोप, इकोलॉजिकल जी आमची एरिया आसा ती डिस्ट्रॉय करता, दोंगर डिस्ट्रॉय करता, खाजन लँड डिस्ट्रॉय करता, आमचो फॉरेस्ट लँड जो आसा तो फॉरेस्ट लँड डिस्ट्रॉय करता. म्हणजे प्रत्येक कडेन हो जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा आज नाका आसलेली अप्रुवल दीत आसा. जेन्ना तेंचो मिनिस्टरूच म्हणटा की बाबा हे जे आसा ते स्कॅम आसा म्हणून, तरी पूण हे डिपार्टमेंट बसले सुशेगाद सायनी मारता आनी जाय तशें तांकां परमिशन दिता. आनी हेच जाल्लें आसा. प्रत्येक कडेन अशीच परमिशनां दिवन दिवन आमचे जो दोंगर खाजना शेतां आतां सगळे काबार करून उडयल्ले आसा. आयज इकोलॉजी म्हणटा ती तांकां नाकात, पर्यावरण म्हणटा तो नाकात. पर्यावरण काबार अंधाधुंद केल्ले आसा. पर्यावरण तुम्ही पळयता खंय वयता ते दोंगर तांबडो जाता सगळे.
दोंगर शेतां दोंगराचेर झाडां आसता ती काबार. हेच्या पयलीं आनी एक कंप्लेन आमी घातलेली टीसीबीची. जो सांताक्रूजचो आमदार आसा तेजे तुम्ही पळयला आसता लँड फिलिंग केल्ली आसा, ही व्हडली लँड फिलिंग आनी तेका म्हणटा ते हेंका परमिशन नाका म्हणून टीसीबीची. म्हणल्यार तो रिपोर्ट येयल्लो आसा. म्हणजे अशी अंधाधुंदी सद्याक चल्ल्या. तो जाय तशें करता, जाय तशें तुम्ही जाय ते करा. हे टीसीबी डिपार्टमेंट ओपन आसा, ओपन प्लॅटफॉर्म सगळ्यांक कितेंय करा तुम्ही, आमकां पडलेलेच ना. आयज तुम्ही पळयता आसता लॉर्चर्ड लँड जाय तशें काबार करता, तेंचेर जाय तशी घरां बांदता, कोण एक्शन घेना. टीसीबी डिपार्टमेंट रिजनल प्लॅन आसा कित्याक तेकाच लागून हे डॉक्युमेंटेशन कांयच दिवपाक सोदना. कित्याक लिपचेल्यांनी हेळटा, लिपोन जाय तशें आपणाक जाय तशी अप्रुवल दिता, सायनी मारता, बोर्ड अप्रुवल घेता, टीसीबी बोर्डाची अप्रुवल घेता आनी तुम्ही जाय ते करा. दिवचलीच्यान पिळगांवां वाठारांत वचपी तिळारीच्या उदकाच्या पायपलायनीचो वाल्व लीक जाल्ल्यान लाखांनी लिटर उदक फुकट वता. म्हयनोभर उदक इबाड म्हूण बोवाळ. एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर मिलिंद गावडे म्हणटा उदक सोडल्यार फक्त 2 दीस जाले, रिपेराचें काम चल्लां. 1 म्हयन्यापासून जायना ती कितें जाला आतां पळय नारवा पिळगांव डिस्ट्रिब्युटरी आसा न्ही, तेका आमी 13 तारीख उदक सोडलां. कळ्ळें, साखळी डिस्ट्रिब्युटरी आनी तेची एक ब्रांच ती फुडें नारवा पिळगांव. 13 तारीख आमी तातूंत उदक सोडलां आनी ती आसा ती 10 किलोमिटर्स लेंथ आसा. मदीं एक तेका पायपलायन आसा, ती ट्रसाचेर ले केल्ली आसा. आनी ती पायपलायन तेका हें आसा, मागीर एक स्कारवाल आसा सकयल एक्सेस उदक जाल्यार सोडपाक. आनी त्या स्कारवालाक कॅप मारलेले आसा सकयल बॉटमाक. तें कॅप जें मारला पळय न्ही तेका ती गॅस्केट आसा ती पळय न्ही ती रस्ट जावन तेतूंतल्यान तें लिकेज जाल्या उदक. पूण कितलो ड्युरेशन जाला आसतलो ते अशें? ना सोडला आमी 13 तारीख उदक, 14 तारखेकूच जाला ते. एकूच दीस म्हणटा तुमी? एकूच दीस ते 1 म्हयनो बी म्हणटा पळय न्ही ते सारखे न्ही. एकूच दीस एकूच दीस आनी इमिजिएट आमी कितें तें कळना फुडें काल हें केला, बंद केला आनी आयज रिपेर जातले ते कंप्लीट आनी परत सोडटले आमी उदक. काँग्रेस पक्ष युथ काँग्रेसीची सगळी बँक खाती केंद्रान फ्रीज केली. काँग्रेसीचो बोवाळ. मुख्य विरोधी पक्षाची बँक खाती फ्रीज करप लोकशाहीची हत्या. अजय माकनाचो आरोप. आयटी खातें खंय काँग्रेसी कडल्यान 210 कोटी रिकवर करूंक सोदता. मजगती टॅक्स ट्रिब्युनलान काँग्रेसीक ट्रान्झॅक्शन करूंक तारणाचेर मेकळीक दिल्या म्हणून खबर. कि हिंदुस्तान के अंदर लोकतंत्र पूरी तरीके से खत्म हो गई है, तालाबंदी लोकतंत्र की हो गई है. हम लोगों को परसों ये जानकारी मिली कि जो चेक हम लोग इशू कर रहे हैं वो बैंक्स उस चेक को ऑनर नहीं कर रहे हैं. उसके ऊपर जब हम लोगों ने आगे छानबीन करी तो हमें बताया गया कि देश की मुख्य ऑपोजिशन पार्टी के सारे अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए हैं. कांग्रेस पार्टी के अकाउंट्स पर तालाबंदी हो गई है. कांग्रेस पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए हैं. हमारे देश में लोकतंत्र पर तालाबंदी हो गई है. कल शाम को यूथ कांग्रेस के भी अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए. 210 करोड़ की रिकवरी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यूथ कांग्रेस और कांग्रेस से मांगी. 210 करोड़ की कुल रिकवरी. मजगती आता काँग्रेसीक तांच्या सगळ्या बँक खात्यावरवीं ट्रान्झॅक्शन करूंक मोकळीक मेळ्ळा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. महाराष्ट्रात अनुसूचित जमाती सकयल आरक्षण मागपी धनगर समाजाची याचिका बॉम्बे हायकोर्टान भायर मारली. शिक्षण आनी नोकऱ्याच्या आरक्षणा खातीर ही याचिका आशिल्ली. धनगर हे आदिवासी आसले तरी तांकां एसटी खाला आरक्षण शक्य ना म्हणून कोर्टाचो निकाल. महाराष्ट्रात धनगर समाजाक नॉमेडिक ट्रायब दर्जो आसा. गोंयांत धनगर ओबीसी. मणिपाल हॉस्पिटलाची गोंयच्या IMA आनी लायन्स क्लबा बरोबर मेळून पिडियाट्रीक कॅन्सराचेर जागृताय. इंटरनॅशनल चायल्डहूड कॅन्सर डे निमतान तांणी दोनापावला मणिपाल हॉस्पिटलान खासा कार्यावळ दवरिल्ली. Childhood cancer, the WHO has given 3 for 3 years. It is a continuous focusing they want to do.
This year they are focusing on unveiling the challenges. That means we have to find out what challenges these children are having, what challenges their parents are facing. As mentioned already, the false belief that we can't do anything, but it's difficult to get the thing diagnosed, difficult to treat. That false belief we need to overcome. How we can overcome that false belief? By educating at the ground level. We need to educate the referral general practitioner to pick up the subtle points where they can think that this doesn't look like a routine infection. It looks something abnormal where it requires further evaluation. मुरगांव पिडीएन फनेल झोनांतल्या कांय घरांचेर उंचायेच्या निर्बंधाक लागून डेमोलिशन कारवाय सुरू केल्या. कारवाय हायकोर्टाच्या आदेशा प्रमाण म्हणून MPDAचो वांगडी सचिव संजय आनुलेकार सांगता. नौदळान 15 वर्सां फाटीं संवेदनशील वाठारांतल्या ह्या घरांच्या बांदकामाक आक्षेप घेतिल्लो. 11 घरांचेर कारवाय. आतां पळय एक अशें आसा की आमचे कडेन सगळे परमिशन आसा, नेवीचे आसा आनी हेजे PDIचे आसा आनी शेल्डेट आसा. आमचे सगळे A to Z पेपर आसा, आमचे इलेक्ट्रिसिटी बिल आसा, नळाचे बिल आसा, सगळे आसून बीन एक घराक पॉयंट करताय आमी. सो आमकां खबर ना कित्याक लागून म्हणटा ते रिजन कांय ना. हांकां सांगलें जाल्यार ना हायकोर्टाचे हितूर येता हाजेशें तशें आमकां कांय खबर ना. आमी डेली बेसीस काम करपी. आमकां आतां काडटा न्हू जाल्यार पॉयंट करिनाका, सगळे काडा आनी आमकां खंय तरी एक घर दी, आमकां हेल्प करा. ही घर एनक्रोच लँड न्हू. फर्स्ट ऑफ ऑल हे प्रायवेट लँड आमी विकत घेतला आणि कायदेशीर सेल्डीड आहा, म्युटेशन आहा, सगळे आहा आमच्या कडेन. आमचो म्हणणं एकच, जर तुमकां हे प्रॉब्लेम जाता एविएशनाक, तुमच्या आयटीचे कितें आसला, एक घरा ही एक 15 वर्सां जाला, 10 वर्सां जाला, इतली वर्सां न्हिदलेले तुमी, इतली वर्सां न्हिदलेले. हांव कितें म्हणटा, हे सगळे डेलिबरेट चल्लां, कितें तरी हांगा फिशी आहा अशें म्हाका दिसता. सेल्डीट कोणे केले पळय त्या ऑफिसान वचून तेजी घरां पयलीं मोडा, मागीर आमची घरां मोडपाक येयात तुमी. Based on the directives of High Court that is given to us to do this work, to carry out the demolition based on the contempt of court. So what is exactly contempt of court? It is directives to clear the whatever illegalities carried out by the concerned persons and based on the information and data submitted by Navy. Yeah, height restriction खातीर कितें? Height restriction. It is based on the height restriction. How many houses are being sir? Till date we have already got a direction for 11 houses. But some others are also awaited. We don't know what time the direction decision will be given. Based on that we will try to process. कुडचडे मतदारसंघात 2025-26 वर्सा सावन लोकांक कोयराचेर कसलोच टॅक्स लावचे ना. आमदार निलेश काब्राल उलयला. काकोडा वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट घालूंक लोकांनी सहकार्य केलें म्हणून मुख्यमंत्र्यान कोयराचेर कर माफ केला. काब्राल उलयलो. 2 पंचायती आनी काकोडा पालिकेक कर माफीचो लाव मेळटलो. ऑनरेबल सीएमान असेंब्ली दुसऱ्या दिसाक अनाउन्स केलो की जो म्हजो डिमांड आशिल्लो की ह्या मतदारसंघात लोकांचो गार्बेज टॅक्स हो बंद जावपाक जाय, हो तेणे असेंब्ली अनाउन्स केलो. काल आमी कावन्सील आनी आमचे हांव आनी CM जेन्ना पोतून गार्बेज प्लांटान मेळ्ळो तेन्नाय तेणे रिट्रेट केलें की फ्रॉम 2025-26 फायनान्शियल इयर, हो आतां फायनान्शियल इयर 23-24 सोंपता आनी 24-25 चालू जाता. पूण 24-25 जे पळय टेक्निकली फॉर्मेलिटी करता आनी करता टायम लागतलो. सो हेजे फुडें गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जे आमचे काकोड्या खातीर जो प्लांट आमी लोकांनी कुडचडे कडेन सॅक्रिफायस करून आमचो गार्बेज अलॉंग वीथ अदर गार्बेज घेता, तेजे खातीर गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो टेंडर काडून फॉर द फायनान्शियल इयर 25-26 जेन्ना ते बसतले हेजे फुडें गार्बेज टॅक्स खंयचेच पंचायत, आमची दोनूय पंचायत आनी आमची म्युनिसिपालिटी लागची ना अशें परतून काल म्युनिसिपालिटी सांगलें. हांव CMाक देव बरें करूं म्हणटा. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.